नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षांत फाटल्या कांय दिसां सावन ज्यो घडामोडी सुरू जाल्ल्यो ताचो आउटकम आयज दिसून आयला. पक्षाचो अध्यक्ष आणि पक्षाचो सर्वेसर्वा जाका आमी म्हणटाले तो मनोज परब हाणें अध्यक्षपदाचो आयज राजिनामो जाहीर केला. जर पक्षाक आपूण नाका, जर कार्यकर्त्यांक आपूण नाका, जर आपणाचे अशा तरेन जर आरोप जातले जाल्यार आपणाक हांगा रावपाक इंट्रस्ट ना अशें ताणें आयज पत्रकार परिशदेंत जाहीर केलें. ताणें सांगलें की फक्त अध्यक्षपदाचोच न्हय जाल्यार आपूण फावंडर मेंबर म्हणून आनी पक्षाचो प्राथमीक सभासद म्हणूनय राजिनामो दिता. ही पत्रकार परिशद जेन्ना जाली तेन्ना ताच्या वांगडा पक्षाचो वरिश्ठ नेतो अजय खोलकर आणि विश्वेश नायक हेय उपस्थित आशिल्ले. अशें कितें तरी जातलें हाची सुलूस कांय दिसां सावन सगळ्यांकच लागिल्ली. कारण आरोप प्रत्यारोप भितरल्यान जें कितें राजकारण सुरू आशिल्लें ते राजकारणाचो त्या सगळ्या संघर्शाचो जो केंद्रबिंदू आशिल्लो तो मनोज परब वर्सेस विरेश बोरकार असो स्पश्टपणान दिसतालो. आनी त्या संदर्भांत काही क्लॅरिफिकेशनां दिवपी किंवा भुमिका मांडपी, पक्षाची भुमिका आनी बाकी ओवरऑल आपली भुमिका मांडपा खातीर मनोज परबान पत्रकार परिशदय घेतिल्ली. काही मुद्दे ताणें स्पश्ट केल्ले आनी हें सगळें सुरू आसतना विरेश बोरकारान मात फक्त जेन्ना चलता चलता काही पत्रकारा कडेन जे काही कमेंट, जे लायट कमेंट दिल्ले ते जर सोडले जाल्यार ताचे कडल्यान ताजेर कांयच स्पश्टीकरण घेवनाशिल्लें. पण पयर 2 दिसां पयलीं सांतांद्रे मतदारसंघाच्या काही RJP कार्यकर्त्यांनी पत्रकार परिशद घेवन ज्या तरेन मनोज परबाचेर आरोप केले किंवा ज्या तरेन तांणी आपलो एक राग मनोजाचेर व्यक्त केलो आनी ओवरऑल विरेशाची बाजू घेता आसतना मनोजाचेर टिका करपाचे जे तरेन यत्न केले ते जाल्या उपरांत मनोज परबाक क्लियर जालें किंवा RJPचे जे बाकीचे कार्यकर्ते आशिल्ले, जे नेते आशिल्ले तांकां क्लियर जालें की जेन्ना सांतांद्रे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते जेन्ना मनोजाचेर टिका करता तेन्ना ह्या सगळ्या टिकेच्या फाटल्यान किंवा ह्या सगळ्या राजकारणाच्या फाटल्यान विरेश बोरकार निश्चितपणान आसा. पक्षान म्हणजे पक्षाची जी ताची कार्यकारिणी आसा, CEC आसा, ताणें खुबशे वेळार विरेश बोरकाराक पक्षाच्या कार्यालयांत समन केल्लो, ताका आपयल्लो. काही विशयांचेर क्लॅरिफिकेशनां जाय आशिल्लीं. कांय दिसां पयलीं मडगांवांत एक मिटींग जाल्ली. ते मिटिंगेंत मनोज परबाक कडेक काडून अध्यक्ष बदलपाचो, पक्ष टेक ओवर करपाचो अशी काही चर्चा जाल्ली अशी ज्यो कांय गजाली फुडें आयल्यो. ताचेर एक पक्षाक स्पश्टीकरण जाय आशिल्लें. कारण त्या मिटिंगेक विरेश बोरकार उपस्थित आशिल्लो अशें मनोज परब आनी तांच्या सहकाऱ्यांचें मत आशिल्लें. म्हणजे ज्यो कांय घडामोडी घडटा, जें कांय राजकारण घडटा त्या फाटल्यान विरेश बोरकार निश्चितपणान आसा किंवा ताका ताजी पूर्ण कल्पना आसा अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. विरेश बोरकारान हांसून प्रश्न अशें उडोवन लावपाच्या पलीकडेन ताचेर कितेंच स्पश्टीकरण दिवपाचो यत्न केलो ना. पण आयज जेन्ना पत्रकार परिशद जाली तेन्ना मनोज परबान जे काही मुद्दे मांडले किंवा जे काही विशय मांडले तातूंत एक विशय स्पश्टपणान दिसतालो की लेजिस्लेटिव्ह पार्टी म्हणजे लेजिस्लेचर पार्टी आणि ऑर्गनायजेशनल पार्टी हातूंत खंय तरी एक संघर्श आशिल्लो. आतां लेजिस्लेटर म्हणटा आसतना पक्षाचो एकच आमदार आसा, तो एकटो वर्सस पक्ष असो खंय तरी एक संघर्श दिसतालो. मनोजाचें म्हणणें की ज्या तरेन आमी हो पक्ष ज्या आक्रमक पद्दतीन हो पक्ष फुडें हाडलो, हो पक्ष लोकप्रिय केलो, जनमानसांत तो पावयलो, रुजयलो, लोकांचे प्रश्न घेवन आमी ज्या तडफेन आनी ज्या करारी पद्दतीन आमी ज्या तरेन उबे रावले ते आमच्या कार्यपद्दतीचेरच हालीं काही प्रश्नचिन्नां निर्माण करपाचो यत्न चलतालो. आनी हे प्रश्नचिन्ह किंवा ती जी स्पीड आसा की जी कार्यपद्दती आसा ती बदलपा खातीर आपणाचेर आनी आमच्या सहकाऱ्यांचेर चेपण येतालें अशें मनोजाचें म्हणणें. आनी साहजिकच त्या सगळ्या गजाली खातीर तो विरेश बोरकाराक टार्गेट करता हें स्पश्टपणान त्या पत्रकार परिशदेंत दिसून येतालें.
RGPची जी कार्यपद्धत आसा ती रस्त्या वयली कार्यपद्धती. लोकांचे प्रश्न तडकाफडकी सोडोवप. ज्या गांवांत लायट ना थंय वचून इंजिनियराक लायटीच्या ताका घेराव घालप. उदक ना जाल्यार थेट वचून त्या इंजिनियराक जाप विचारप. रस्ते सारके ना जाल्यार PWDच्या इंजिनियरांक जाप विचारप. कोणाची कामां जायना जाल्यार मामलेदार ऑफिसान वचप. मार्केटांनी जे कितें इश्यूज आसा थंय थेट मार्केटाच्या कमिटी किंवा मार्केटाच्या म्युन्सिपालिटीचे जे अधिकारी आसा तांकां प्रश्न करप. नुस्तेकारांक सारके बसपाक मेळना. भायले लोक जे बिगर गोमंतकी आसा ते येवन थंय लोकली दादागिरी ज्या तरेन करता तांकां थंय दहशत जे निर्माण करताले तांकां इशारे दिवप की ह्या फुडें जर अशें जालें जाल्यार आमी ओगी रावचे ना आनी अशे तरेन एक प्रोटेक्शन लोकल लोकांक दिवपाचो यत्न करप. अश्यो खुबश्यो गजाली RGPन उघडपणान ह्यो करून दाखयल्यो आनी केल्यो. आनी ताचो परिणाम म्हणून हो पक्ष फाटल्या सादारण 2017 काम सुरू जालें अशें ते सांगता. 2022 मेरेन ह्या पक्षाचो एक उमेदवार हो जिखून आयलो, एक आमदार जालो. सांत आंद्रेंतल्यान विरेश बोरकार हो जिखून आयलो. आतां विरेशाक सुद्दां जेन्ना निवडून हाडपाचो जेन्ना जालो तेन्ना RGPन आपली फूल ताकद, पूर्ण ताकद ही सांत आंद्रेंत उबी केल्ली. विरेशाक कितेंच कमी पडूंक जायना, विरेशाच्या प्रचारांत कांयच कमी जावपाक जायना ह्या खातीर थंय तळ ठोकून पक्षाचे कार्यकर्ते रावताले. स्वता मनोज परब थंय प्रचाराक गेल्लो. आपलो प्रचार सांबाळटा तो विरेशाचोय प्रचार करतालो. अशे तरेन ते सगळें चलतालें आनी ताचो परिणाम म्हणून विरेश हो जिखून आयलो. जेन्ना विरेश जिखून आयलो त्या उपरांत विरेशाचें चडशें काम हें आमदार म्हणून सुरू जालें. पक्षाच्या ध्येय धोरणांनी पक्षाची जी कांय संघटनात्मक कांय गजाली करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो आनी विरेश हाचे मदीं हळू एक दरी निर्माण जायत गेली. विरेश आपल्या कामांत बिजी उरपाक लागलो. विरेश सरकारी कामाच्या संदर्भांत थोडोसो अदीक सक्रीय जावपाक लागलो. एसंब्लींत तो प्रश्न विचारपाक लागलो आनी करता करता जें घडप शक्य आशिल्लें तेंच घडलें. RGPंतल्या कांय लोकांक संशय येवपाक लागलो की विरेश हो सरकाराच्या लागीं वचपाक लागला काय कितें. आनी हो संशय हळू करता करता हो वाडत वचपाक लागलो आनी फाटलीं सादारण 2 वर्सां विरेश बोरकार आनी मनोज परबाच्या मदीं किंवा विरेश बोरकार आनी संघटना जे बाकीचे लिडर आशिल्ले तांच्या मदीं एक दरी पडपाक सुरू जाली आनी हळू आतां हालीं मेरेन ती खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडत गेली. ताचे परिणाम आयज मनोज परबान पक्षाच्या अध्यक्षपदाचो, प्राथमीक सदस्यत्वाचो आनी जो फावंडर मेंबर म्हणून जो ताचो स्टेटस आशिल्लो त्या सगळ्याचो ताणें राजिनामो दिलो. RGPंत अशे तरेन थोड्याशाच काळांत इतले मोठे कांय घडामोडी घडटल्यो हें अपेक्षीत नाशिल्लें. हातूंत सगळ्यांत जे गजालीची भर पडली ती जेन्ना विरेश बोरकाराक तांणी पार्टीच्या कार्यालयांत आपयलो क्लॅरिफिकेशन मागपाक तेन्ना विरेश बोरकारान तांकां मॅसेज धाडलो की आपूण भायल्या गांवांत आसा, आपूण येवपाक पावना, आपूण येवपाक पावचो ना. पण जेन्ना चवकशी जाली किंवा चवकशी केली तर तांच्या खुबश्या जाणांच्या म्हणण्या प्रमाणे तो दिल्लींत आसा. आनी एक दुबाव असो आसा की विरेश बोरकार पक्ष सगळो हायजॅक करपाक सोदता काय कितें, पक्षाचें सिंबल हायजॅक करूंक सोदता काय कितें, पक्षाचें रेकग्नेशन रजिस्ट्रेशन सगळें तो हायजॅक करूंक सोदता काय कितें. आनी ताचे वयल्यान एक चर्चा सुरू जाली आनी हळू जर तशें कितें जर जालें जाल्यार कितें करप हाचे वयल्यान एक दुसरो जाका आमी हाजो प्लॅन म्हणटा कंटिंजन्सी प्लॅन ताचेर काम सुरू जालें. आनी तांणी थारायलें जर मनोज परबाचेर जर राग आसा कोणाचो किंवा मनोज परबाचेर जर विरेशाचो राग आसा किंवा आनी कांय कार्यकर्त्यांचेर राग आसा तर मनोज परबान सांगलें आपूण कडेक सरता. आपणाक आपूण सगळो घाम आनी रक्त आनी सगळें आटोवन हो पक्ष उबो केला. आपूण कार्यकर्ते उबे केले, आपूण नेते उबे केले, आपूण ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर पक्ष पुराय गोंयांत सगळो वाडयलो. लोकांच्यो अपेक्षा, इच्छा, आकांक्षा सगळ्यो वाडयल्यो आनी अशा तरेन हो पक्ष खंयच
सफर जाल्लो किंवा सोंपिल्लो आपणाक अजिबात नाका तेन्ना आपूण कडेक सरता पक्षाची सुत्रां तुमी घेया. आतां विशय इतल्याचेर सोंपना. ही पत्रकार परिशद सुरू आसतना ज्या तरेन विश्वेश नायक हो इमोशनल जालो किंवा अजय खोलकारान ज्या ठामपणान सांगलें की पक्षाक कांय जावचें ना, पक्ष हांगाच आसतलो, आमी हांगाच आसतले, आमी पक्ष सोडून वचचे ना, आमी पक्षाची धुरा यशस्वीपणान सांबाळटले. मनोजान स्वताक कडेक दवरपाचो सद्या निर्णय घेतला आनी आमी ताच्या ह्या इच्छेचो मान राखपाक जाय. आमी ताची जी वीश आसा ती आमी ताचे आमी एक खंय तरी एक रिस्पेक्ट करपाक जाय अशें ताणें सांगलें. हाचो अर्थ असो की तुर्ताक मनोज परब एक वेळ कडेक रावतलोय बी, पूण पक्ष विरेश बोरकाराच्या ताब्यान वतलो काय कितें ही शक्यता आतां कमी दिसपाक लागल्या. कारण CEC जी आसा तांची जी सेंट्रल कमिटी आसा पक्षाची केंद्रीय समिती ती सगळी ही मनोज परबाक किंवा अजय खोलकाराक किंवा विश्वेश नायकाक किंवा बाकीचे जे लिडर्स आसा तांकां पाठिंबो दिवपी आसा ती तांच्या पूर्ण नियंत्रणान आसा. आनी CEC कार्यकारिणी फोडले शिवाय कार्यकारिणीचो पाठिंबो असले शिवाय पक्ष दुसऱ्याच्या ताब्यान दिवपाक मेळना हें पूर्ण सत्य आसा. जेन्ना एकनाथ शिंदेन शिवसेना जेन्ना फोडून वचपाचो निर्णय घेतलो तेन्ना एक म्हणजे ताणें लेजिस्लेचर पार्टी फोडली आनी संघटनात्मक पातळीचेरय ताणें पक्षांत फूट घातली म्हणून शिवसेना ही फुटपाक शकली. पूण हांगा परिस्थिती वेगळी आसा. हांगा पक्षाचो एकच आमदार आसा. तेन्ना तो जर गेलो जाल्यार ती लेजिस्लेचर पार्टीन फूट पडल्या अशें मानप हें कठीण वतलें एक. आनी दुसरें संघटनात्मक जर पातळीचेर जर फूट पडपाक जाय जाल्यार कितले CEC मेंबर ताच्या वांगडा गेल्या हेंय स्पश्ट जावचें पडटलें. सद्या तरी ती शक्यता कमी दिसता. आनी मनोज परबाच्या ह्या राजिनामा सत्रा उपरांत ती आतां खूब विरेशा खातीर कठीण जातली. कारण आतां प्रश्न असो येतलो मनोज परब नाका आशिल्लो मरे, तो कडेक सरलो, फुडें कितें? मनोज परब नाका जाल्यार तूं पक्ष व्हरतलो काय कितें, किंवा पक्ष हायजेक करतलो काय कितें, किंवा पक्षाचेर तूं स्वता नियंत्रण करपाचो यत्न करतलो काय कितें, आमी तें करपाक दिवचे ना. पण पक्ष हो सगळ्यांचो. पक्षाचेर सद्या जो जाचो नियंत्रण आसा तें मनोज परब आनी ताच्या सहकाऱ्यांचेच आसा. विरेश बोरकाराक संघटनात्मक पार्टीच्या हातूंत तसो व्हडलोसो कांय ताचे स्ट्रेंथ ना हें आतां मेरेन वेळोवेळी स्पश्ट जालां. अशे वेळार मनोज परबान राजिनामो दिल्या उपरांत RGP सोंपतलो किंवा RGP ह्या सगळ्या हातूंतल्यान पॉलिटिकली तो कडेक पडटलो, लोकांच्या मनांतल्यान देंवतलो किंवा अशे जे तरेचे काही स्पेक्युलेशन्स फाटल्या कांय दिसां सावन सुरू आशिल्ली ती मात स्पेक्युलेशनाच उरतली अशें आतां दिसपाक लागलां. कारण मनोज परबाचो राजिनामो हो एक गिरीश बोरकाराक मास्टर स्ट्रोक ठरपाक शकता. कारण एक जर पर्टिक्युलर मनीस नाका, ताणें कदाचित चिंतून आसतलें की मनोज परब राजिनामा दितलो. मनोज परबाच्या विरोधांत राजकारण तीव्र केल्या उपरांत खंय तरी एक प्रश्न येतलो की आमी मनोज परबा खातीर पक्ष फोडलो, पण आतां मनोज परबच ना आनी ह्यो घडामोडी इतल्यो फास्ट जाल्या की विरेश बोरकार हो ताचेर चड कांय आतां विचार करपाच्या परिस्थितींत इतले फास्ट तडकाफडकी आसतलो अशें दिसना. ताका लागून खंय तरी जो स्ट्रोक मारला, मास्टर स्ट्रोक मारला मनोज परब ताच्या सहकाऱ्यांनी, तो पार्टीच्या फुडल्या एक्झिस्टन्साच्या दृश्टीन हो प्रॉपर टायमार मारिल्लो मास्टर स्ट्रोक अशें म्हणचें पडटलें. ह्या सगळ्या हातूंत कोण बरोबर कोण चूक हें आतां लोकांक खुबशें कांय कळून गेल्लें ना. कारण इंटरनली प्रत्येक पार्टीक अशे तरेचें राजकारण आसताच आनी राजकारण ना थंय राजकीय पक्षय ना अशें एक सादारण एक मत आसा किंवा मतांतर आसा. RGPतय अशे तरेची मतमतांतरां आसूंक शकता, मतभेद आसूंक शकता, पण इतक्या मतभेदा खातीर पार्ट्यो फुटल्यो किंवा संघटना पलमडली किंवा पार्ट्यो सोंपल्यो अशें मात केन्ना जायना. मनोज परबान जे आयज जे तरेन स्टेप घेतला तो स्टेप खुबशे RGPच्या कार्यकर्त्यां खातीर धक्कादायक ठरपाक शकता. हातूंतल्यानच कदाचित एक अशें रिएक्शन येवपाक शकता की जर नाका जाल्यार विरेश बोरकारच नाका, पण मनोज परब जाय.
असो एक नॅरेटिव्ह तयार जावपाक शकता. कारण आतां थोड्याच वेळान ही ताची पक्षाच्या कार्यकारिणीची मिटींग जातली, ताच्या राजिनाम्याचेर चर्चा जातली. ही परिस्थिती अशी कित्याक निर्माण जाल्या ताचेरय डिस्कशन जातलें. आनी आतां फुडें कितें ताचेरय डिस्कशन जातलें. पार्टी फुडें कशी व्हरप हाचोय विचार त्या मिटिंगेंत जावपाची आतां शक्यता आसा. कारण अजय खोलकारान स्पश्टपणान सांगलां की ह्या सगळ्या गजालींचेर आमी आमच्या आतां जावपी मिटिंगेंत विचार करतले आनी त्या उपरांत आमी कितें करपाचें तें ठरयतले. अजून कांयच जाल्लें ना. पक्ष आसा थंयच आसतलो, आसा तितलोच स्ट्रॉंग आनी ताजें स्ट्रेंथ तशेंच आसतलें. तो तितलेच पोटतिडकीन लोकां खातीर आसतलो, लोकांची कामां करत रावतलो. पक्षाचेर ताजो खूब मोठो परिणाम आमी जावपाक दिवचे ना. मनोजाची इच्छा सादारण तशीच आसा अशें ताचे एकूण वर्तना वयल्यान किंवा उलोवण्या वयल्यान दिसता की कितेंय जावं पक्ष हो उरपाक जाय. कारण लोकांच्यो इच्छा आकांक्षा ह्या पक्षाच्या अस्तित्वाचेर अवलंबून आसा. ज्यो गजाली राजकीय पक्ष किंवा सत्ताधारी पक्ष करपाक शकना ते थोड्याच अवधीत हे आरजेपीन करून दाखयल्लें. करून ते दाखयता, ते रस्त्यार येता, रस्त्यार आंदोलनां करता. आमदारान आपले पद्दतीन आंदोलन केलां आसतलें, पूण म्हणून पक्षाची जी कामगिरी आसा ती कमी जायना. पक्ष हो मागीर हें जाला, पूण 2017च्यानच 2022 मेरेन पक्षाची 5 वर्सांचें जें कार्य आसा तें खूब मोठें आशिल्लें. गांवांत धडाकेबाज अशे तरेन आरजेपीचें काम जालां. ताजो परिणाम खंय तरी मागीरच्या वर्सांनी दिसून आयलो. म्हणून एक आमदार पार्टी फोडूंक शकता काय कितें, पार्टी व्हरूंक शकता काय कितें, पार्टी हायजॅक करूंक शकता काय कितें असो प्रश्न आतां उपस्थित जातलो. आमी वाट पळोवया फुडें कितें जाता तें. तांच्या CECच्या मिटिंगेंत आतां कितें निर्णय जाता ते इंट्रस्टींग आसतले. आमी तुमकां अपडेट दीत रावतले. तो मेरेन तुमची आमी रजा घेता. जर हो एपिसोड तुमकां आवडलो, आमचे विचार जर तुमकां आवडले जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची जीं मतां आसा, ती मोलादीक मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.